Today we learn action verb in English and Hindi with pictures. Let's start. Run. Run means दौड़ना. Run means दौड़ना. Jump. Jump means कूदना. Jump means कूदना. Swim. Swim means तैरना. Swim means तैरना. Read. Read means पढ़ना. Read means पढ़ना. Write. Write means लिखना. Write means लिखना. Speak. Speak means बोलना. Speak means बोलना. Listen. Listen means सुनना. Listen means सुनना. Eat. Eat means खाना. Eat means खाना. Drink. Drink means पीना. Drink means पीना. Sleep. Sleep means सोना. Sleep means सोना. Walk. Walk means चलना. Walk means चलना. Dance. Dance means नृत्य करना. Dance means नृत्य करना. Sing. Sing means गाना गाना. Sing means गाना गाना. Play. Play means खेलना. Play means खेलना. Study. Study means पढ़ाई करना. Study means पढ़ाई करना. Work. Work means काम करना. Work means काम करना. Cook. Cook means खाना बनाना. खाना बनाना को कहते हैं cook. Smile. Smile means मुस्कान देना या मुस्कुराना. Smile means मुस्कान देना या मुस्कुराना. Next is cry. Cry means रोना. Cry means रोना. Next is laugh. Laugh means हंसना. Laugh means हंसना. Next is climb. Climb means चढ़ना. Climb means चढ़ना. Next is build. Build means बनाना. Build means बनाना. Next is love. Love को हम हिंदी में कहते हैं प्रेम करना. Love means प्रेम करना. Next is hate. Hate means नफरत करना. Hate means नफरत करना. Next is help. Help means मदद करना. Help means मदद करना. Next is hurt. Hurt means चोट पहुंचाना. Hurt means चोट पहुंचाना. Next is heal. Heal means ठीक करना. Heal means ठीक करना. Next is create. Create means बनाना. Create means बनाना. Next is win. Win means जीतना. Win means जीतना. Next is lose. Lose means हारना. Lose means हारना. Next is teach. Teach means सिखाना. Teach means सिखाना. Next is learn. Learn means सीखना. Learn means सीखना. Next is drive. Drive means चलाना. Drive means चलाना. Next is fly. Fly means उड़ना. Fly means उड़ना. Next is discover. Discover means खोजना. Discover means खोजना. Next is forget. Forget means भूलना. Forget means भूलना. Next is remember. Remember means याद रखना. Remember means याद रखना. Next is plan. Plan को हम हिंदी में कहते हैं योजना बनाना. Plan means योजना बनाना.
नेक्स्ट इज पेंट. पेंट मीन्स रंग भरना. पेंट मीन्स रंग भरना. नेक्स्ट इज ड्रॉ. ड्रॉ मीन्स खींचना. ड्रॉ मीन्स खींचना. नेक्स्ट इज ब्रेक. ब्रेक मीन्स तोड़ना. ब्रेक मीन्स तोड़ना. नेक्स्ट इज फिक्स. फिक्स मीन्स ठीक करना. फिक्स मीन्स ठीक करना. नेक्स्ट इज स्पीक. स्पीक मीन्स बोलना. स्पीक मीन्स बोलना. नेक्स्ट इज कन्वर्स. कन्वर्स मीन्स बातचीत करना. कन्वर्स मीन्स बातचीत करना. आर्ग्यू. आर्ग्यू मीन्स झगड़ा करना. आर्ग्यू मीन्स झगड़ा करना. नेक्स्ट इज एग्री. एग्री मीन्स सहमत होना. एग्री मीन्स सहमत होना. नेक्स्ट इज डिसएग्री. डिसएग्री मीन्स असहमत होना. डिसएग्री मीन्स असहमत होना. नेक्स्ट इज कॉम्पीट. कॉम्पीट मीन्स मुकाबला करना. कॉम्पीट मीन्स मुकाबला करना. सेव. सेव मीन्स बचाना. सेव मीन्स बचाना. नेक्स्ट इज स्पेंड. स्पेंड मीन्स खर्च करना. स्पेंड मीन्स खर्च करना. earn. earn मीन्स कमाना. earn मीन्स कमाना. नेक्स्ट इज donate. donate मीन्स दान करना. donate मीन्स दान करना. नेक्स्ट इज आस्क. आस्क मीन्स पूछना. आस्क मीन्स पूछना. नेक्स्ट इज आंसर. आंसर मीन्स जवाब देना. आंसर मीन्स जवाब देना. नेक्स्ट इज प्रेजेंट. प्रेजेंट मीन्स प्रस्तुत करना. प्रेजेंट मीन्स प्रस्तुत करना. अरीव. अरीव मीन्स पहुँचना. अरीव मीन्स पहुँचना. नेक्स्ट इज डिपार्ट. डिपार्ट मीन्स रवाना होना. डिपार्ट मीन्स रवाना होना. नेक्स्ट इज इंटर. इंटर मीन्स प्रवेश करना. इंटर मीन्स प्रवेश करना. नेक्स्ट इज एग्जिट. एग्जिट मीन्स बाहर निकलना. एग्जिट मीन्स बाहर निकलना. नेक्स्ट इज फॉलो. फॉलो मीन्स अनुसरण करना. फॉलो मीन्स अनुसरण करना. नेक्स्ट इज अटैक. अटैक मीन्स हमला करना. अटैक मीन्स हमला करना. नेक्स्ट इज कैप्टिवेट. कैप्टिवेट मीन्स बंदी बनाना. कैप्टिवेट मीन्स बंदी बनाना. नेक्स्ट इज स्टील. स्टील मीन्स चुराना. स्टील मीन्स चुराना. नेक्स्ट इज गिव. गिव मीन्स देना. गिव मीन्स देना. नेक्स्ट इज टेक. टेक मीन्स लेना. टेक मीन्स लेना. ये दो आज के क्विज है. कमेंट में इसका आंसर लिख के बताइए. वीडियो अच्छी लगे हो तो वीडियो को लाइक कर दे. अगर चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे. और हर वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करते. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ. थैंक यू फॉर वॉचिंग.